भंडारी समाज राजकीय पार्टी न्हू। भंडारी समाज ही एक फामील, तातूंत सकयल वयर जाताच। षडयंत्र रचपी आमच्याच समाजात आसात। पूण तरीकय समाज फुटला म्हण जी वावडी समाज माध्यमाचेर पातळयल्या ताचेर विश्वास दवरचो न्हू, समाजाचो अध्यक्ष अशोक नायकान आवाहन केला। राजकारण म्हळ्यार वेंचणुको लागीं पावल्यो काय असल्यो गजालींच्यो वावड्यो पातळपाक लागतात, अशें अशोक नायकान आदींच स्पश्ट केले। तो म्हणटा, कोणेय कितेंय सांगू, भंडारी समाज एकठांय आसा, अशें म्हणटाना ताणें रवी नाईक आनी श्रीपाद नायकाचें उदाहरण दिलें। आयकात। ओबीसीचे नेते, बहुजन समाजाचे नेते, माजी मुख्यमंत्री बाबुराव नाईक, आताचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर, त्यांच्या संदर्भात म्हाज्यान तेजी कितें तरी वांकडी जाला असो प्रश्न थंय येयलो। आमी सांगूंक सोदता की समजा तीन भाव असले, तीन भाव एक कडेन आसना, एकमेकाचे खंय तरी बरें वायट हें जाता, पण तितूंतले तितून बाबुराव नायका वांगडा आमी आयुश्य घालयलें आनी तो आमचो लिडर, आमच्या भंडारी समाजाचो तो काळजान आसा। हे लिडरान तो जेन्ना CM जालो तेणें तांकां आमच्या जे शेतकरी आनी कूळ आसा, कूळ मुणकाराचें बील हाडून तांकां न्याय मेळोवन दिल्लो आसा। ह्या बाबुराव नायकान ओबीसीक, भंडारी समाज ओबीसीन घेवचो म्हणून 1980 प्रयत्न केलो। मंडळ आयोगाच्या मनशांक गोंयांत हाडले आनी हाडून हो आमचो जो ओबीसीचो एक जात आमची आसा भंडारी, ती भितर घालून घेतली। अशें आसतना ह्या मनशांक आमी कशें विसरतले तुमी सांगा। म्हणजे खंय तरी इलेक्शन येयलें आनी इलेक्शनानुसार खंय तर कोणाकय मदीं तरी बळी दिवपाचो हो प्रोग्राम आमचे काही जाणांचो आसा। आमचे भुरगे जांकां जर कितें वायट दिसता, आमचेर कितें केलें, एक तो सांगता एक ग्रूप खंय फुटोन तो श्रीपाद भाऊच्या अगेन्स्ट आहा। तो ग्रूप जर फुटला, श्रीपाद भाऊ गेली 5 टर्म निवडून येता। हे 5 टर्मांत एकय वेळार हो श्रीपादाचो भाऊचो तो ग्रूप हा वेगळो कित्याक जालो ना? तांकां आतांच याद जाली की हो ग्रूप आहा तो वेगळो आसतलो म्हणून। तेणें वायट केलें तें कितें तें तर तेणी सांगूं न्ही। श्रीपाद भाऊन हे BJP गोंयांत हाडली, गोंयांत रोयली, गोंयांत वाडयली, तो मनीस जर आज अशें करता सारकें जालें, ताचो फाटल्यान कितें तरी हें आसा, चुकलां हें तुमी सांगून दिवचें। बेश्टे वॉट्सॅपाचेर 2 लायनी बरयल्यो, कोणाक तयार केलो, कोणाचे हेचेर पेपराचेर कुसबूस बरयली। पळय फाटीं आमी दिल्ली गेले जाल्यार सुद्दां आमचो जनरल सेक्रेटरी फकरू पणजीकर ते फकरुद्दीन केलें। इतलें बायश जाय सारकें हें तुमी करूं नाका। तेच्या आवय बापान ताका नांव फकरू म्हणून दिल्लें आसा, तेजें तुमी नांव फकरुद्दीन करता तरी बरी फकरुद्दीन अहमद अली केलें ना। पण ह्यो गोश्टी तुमी लक्षांत घेवपाच्यो। इतली सकयल लेवलाचे पत्रकार वचूंक जायना। गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर।